शुक्रारची ड्युटी सकाळी सोंपोवन हांव पावलो घरा. न्हावन धुवन न्हेसोन हांव बोल्लो चायेक. चायेक मामीन केल्यो भाकऱ्यो आनी ताचे बरोबर हांवें म्हटलें कालची रातची कडी सुकोवन दी, म्हाका जाल्यार खूब बरी लागता. चाव जातकूच चालू केली बायक आनी लागलो वाटेक वचपाक शिवोली. शिवोलच्या पीएचसीन आमकां आयज आसलें हेल्थ मिगा कॅम्प जे गोवा गव्हर्मेंट दर आठवडे विकेंडार दर एका कॉन्स्टिट्युएन्सीन कंडक्ट करपाचें आसा. आनी चलता चलता वाटेर म्हाका इल्लो दिसलो बावलो तो चायेक आपयतालो आपल्या रेस्टॉरंटान, पण ताका नाका बाबा पोट भरलेलें आसा म्हणून हांव फुडें गेलो पावलो शिवोलेच्या पीएचसीन. पावतकूच माटवाची वाट आनी पेंडोलान भितर सरोन हांव गेलो भितर पीएचसीन. भितर पावताच आमकां सांगलें की ब्रेकफास्ट आसा. ब्रेकफास्टाक आसली पातोळ भाजी, पाव, कये आनी कॉफी. घरा तर खाल्लेलें पण फुकट मेळटा तें सोडपा जाता. बरें पोट भरलें आनी मागीर गेले आमी तें फॉर्मल फंक्शन अटेंड करपाक. तें सोंपतकच मागीर ENTची ओपीडी सोदली आनी सिस्टरीन सांगलें आमकां खंय बसपाचें आनी कितें कितें वखदां आहा ती. तर ती पेपरां वाचलीं आनी हांव आनी म्हाजे जुनियरान बसोन स्टार्ट केली ओपीडी पळोवपाक. तर एक एक पेशंट करून आमी सगळी ओपीडी सोंपयली एक मेरेन आनी मागीर आमी आमचें केलें बॅकपॅक आनी भायर सरलीं ओपीडींतल्यान. सकयल येवन आमी पीएचसीन सोदूंक लागलीं जेवणाची वाट. लंच आसलें फ्री पण सामकें टेस्टी. जेवणाक आमी घेतली शीत, सुंगटाची कोडी, चिकन शाकोती, इल्लें लोणचें आनी सॅलड. मिटयो मारून तर तें पयलें सर्विंग सोंपलें पण एक से क्या होगा तर दुसरोय सर्विंग घेतलें, खाल्लें आनी मागीर जालें आमचें पोट. जेवणा उपरांत पीएचसी मातशी भोंवली आनी पळयली आनी मागीर आदिवस म्हणून भायर सरलो. आनी व्लॉग बरो दिसलो जाल्यार लायक आनी फॉलो करचें. थँक्यू.